गोंयांत जिल्हा पंचायत वेंचणुकेचे ल्हार पातळ्ळां। उमेदवारांनी मतदारां मेरेन पावपाक नेटान प्रचार सुरू केला। दारादारांत भेट दिवप, भौशीक बसका घेवप हो वावर वाडत चल्ला। गोंयांत सध्या चालू आशिल्ल्या पंचायत वेंचणुकेच्या प्रचारांतल्या कांय म्हत्वाच्या खिणांचेर मारूया एक नदर। पयल्या स्वातीक आमचे प्रेसिडेंट मनोज परब तशेंच आमचे MLA गिरीश बोरकर आनी सगळ्या आरजी मेंबरांक थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी म्हाका ह्यो ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या बद्दल। आनी हांव सगळ्या आमच्या गांवकारांक सांगूंक सोदतां की ह्या फावटी तुमी आमकां एक सपोर्ट दिवचो, आमकां चान्स दिवचो। जे पयलीं कितें घडोवंक ना तें आमी करून दाखयतलीं आनी फुटबॉल सिम्बॉलाक आमच्या मत दिवचें। थँक्यू। आतां आमी सद्या म्हापसा आसा PDO ऑफिसान आनी तुमी जाणा आरजीन 2 लिस्ट आमी आउट केल्यात। पयल्या लिस्टान आमचे 12 कॅन्डिडेट आसले आनी दुसऱ्या लिस्टान आयज जे लिस्ट आउट जाल्या भितर 14 कॅन्डिडेट ZPचे आमी आउट केल्ले आसा। आयज आमी नॉमिनेशन फायल करपाक येयल्ले हांगा 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीचे शिरसय, कोलवाले, अंजुना आनी शिवोली आमचे 4य नॉमिनेशन्स फायल जाल्ली आसा आनी आमचे 4य कॅन्डिडेटान ब्रिफूय केल्ले आसा। आमी गोंयकारां कडेन इतलेंच मागता की जे भुरगे आमचे कंटिन्युअस लास्ट 8 इयर्स ग्रावंडाचेर आसा, ग्रामपंचायतीन वयता, गांवांक लागून उलयता, गांव आनी गोंय आमचे साल्वार करपाक उलयता, लोकांचे गोंयकारांचे सामान्य गोंयकारांचे जे विशय आसा ते घेता। सो तांकां स्ट्रेंथन करपाक आनी तेंचो आवाज फुडें व्हरपाक लागून आनी तेंचें काम फुडें व्हरपाक लागून आमी लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी ह्या फावट फुटबॉलाचेर मत मारून जी गोंयची सगळ्यान व्हडली रिजनल पार्टी आसा, गोंयकारांचो आवाज आनी गोंयकारांचो विश्वास आसा तांकां वोट मारून आमचे जे कॅन्डिडेट्स आसा तांकां जिखोवपाचे, आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा तांकां तुमची हेल्प करपाक आनी तुमच्या मेरेन पावपाक आनी मदत करचे, तेंचे हात आनी घट करचे। आतां तुमी जाणा गोंयांत सद्या जी परिस्थिती आसा ती सामकी बिकट जाल्ली आसा आनी एक पॉलिसीलेस गव्हर्मेंट सद्या हो चलता आनी पॉलिसीलेस ZP चलता। आयज ZPचे खुबशे फंक्शनींग आहा जे आमकां दिसना की खंयसरूच खंयचोच ZP ते कंप्लीट करता नाल्यार करता म्हणून काम करता म्हणून। आमी पळयता फक्त चलता जाल्यार ZPचे फक्त पत्रे दिवप नाजाल्यार आनी कितें फुटपाथ बांदप नाल्यार सावंड सिस्टम दिवप। हेच्या व्यतिरिक्त जी डिपार्टमेंटां आसा 28 डिपार्टमेंट, सगळ्या डिपार्टमेंटाची कामां ZP करपाक मेळटा आनी एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमी एक विजन घेवन गोंयांक लागून चलता आनी आवर फोकस इज ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट। सो आमचे ZP जे आसतले तो आमचो मॅनिफेस्टोय आमी आउट करतले एकदां आमचे सगळे फायनलिस्ट जाल्या उपरांत। तुमच्या सगळ्यांक तुमकां सांगपाक सोदता की आमचे जे विजन आसा ते गोंयकारांक लागून आसा, गोंयकारांचो ह्युमन रिसोर्स आसा तो डेव्हलप करपाक लागून आसा आनी हो वेगळे कितें तरी आसा। सो हांव सगळ्यां कडेन मागता की तुमी ह्या फावट आमच्या आरजीचे जे कॅन्डिडेट आहा, रेव्होल्युशनरीज आहा तांकां वोट मारून तांकां सिस्टमान हाडचे आनी RGPक सपोर्ट करचो। जसो तेको तुमी 2022 आमकां दिल्लो तसोच तेको तुमी आतां दिवचो आनी RGचो आवाज आसा हो गांवागांवान आनी घराघरांत पावोवचो। देव बरें करूं। पयले सुवातेर कालचंतान देव बरें करूं म्हणूंक सोदता। आमचे RGP प्रेसिडेंट बाब मनोज परब, आमचो आमदार बाब गिरीश बोरकर आनी सगळे आमच्या सिरसय कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या RGP मेंबरांक, कित्याक तेंच्यांनी म्हाका हो सपोर्ट दिवन म्हाका सिलेक्ट केलो तेंचे पार्टीक रिप्रेजेंट करपाक। दुसरे सुवातेर हांव सांगूंक सोदता आमच्या गोंयकारांक की हांव म्हजे सायडीनसान 100% एफर्ट घालतलो आमच्या गोंयकारां खातीर काम करपाक, आमची गोंयकारांची कामां करपाक, आमची गोंयकारांक हेल्प करपाक। तांकां जायत्या जाग्यांचेर हेल्प दिवचो पडटा। आमची RG पार्टीक सगळे जाण जाणान हेजे पयलीं आतां पासून प्रेजेंटान ते काम करीत आसात आनी फ्युचरानूय RGPच्या सगळ्या मेंबरांच्या सपोर्टान आमी कंटिन्युअसली गोंयकारां खातीर वावुरतले म्हणून हांव आयज प्रॉमीस करता की सदांच आमी गोंयकारांक लागून एवेलेबल आसतले म्हणून। हांव अंजुना मतदारसंघाक रिप्रेजेंट करता एज अ RGPचो कॅन्डिडेट। सो आमच्या अंजुनच्या मतदारसंघाक लोकांक इतकेंच सांगूंक सोदता जे अंजुनान जावंक ना आनी आमचे विचार जे आसा ते आमी लोकां मेरेन पावयतले। आमचे पार्टीचे जे विजन आसा ते फुडें घेवन आमी वयतले आनी इतकेंच मागता लोकां कडेन जो सपोर्ट तुमी हेज्या पयलीं आमकां दिलात आनी जो तेंको आनी जो विश्वास तुमी आमचे पार्टीचेर दाखयला तोच विश्वास तुमी हेज्या फुडें दाखयचो हीच आमची विनंती आसा। आमचो फूल सपोर्ट ताका। आमी आज सगळे तेज्या बरो आहा, जुलियो बरो आनी आमकां वयता ते घरांनी सांगता खूब BJP एगेन्स्ट सगळे कितें सांगता हय।
ताका लोक आमकां खूब बरो सपोर्ट करता आनी लोकांनी सांगला आमकां जुलियोबाक आमी वोटींग करून निवडून हाडटले आनी सगळे आहा ते आहा ताका फूल सपोर्ट आहा आनी आमचोय फूल सपोर्ट आहा ताका हांव हांगाचो बापसोऱ्या. पूण कितें दिसता तुका ह्या हेजेर ह्या इलेक्शना हेजेर जिल्ल्याच्या कशें जावपाक जाय दिसता हें इलेक्शन कशें जाता तितले काँग्रेसाचे आमचे हे उपाध्याय निवडून कितें BJP हें करतलो जाल्यार तोच एक पर्याय आनी कांय ना फुडें खूब जालें करप्शन हे ते सगळे नाका जाल्ले सगळे कितें आहा ते भुरग्यांक काम सुद्दां ना. ना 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 नाका ते करता सगळे कितें कितें पुलीस जाल्यार पुलीस त्रास करता हे करता ते करता सगळे काय ना सगळे. पण तुमी विट्याल्या हेजेर हय सांग विट्याला सगळे विट्याला BJPचेर सारकें विट्याला नाकाच BJP आनी नाकाच हांगा गोंयांत जाल्यार नाका आमकां BJP सारकी नाका गोंयांत आनी खंयचें आमकां लागना आमी गोंयकार आमी गोंयचे उलयता गोंयांत जाल्यार सारकीच नाका BJP आमकां खूब त्रास केल्या BJPन आमकां सगळ्या लोकांक सारके विट्याले आमी. आज आमी तिसरो दीस जालो आमी सद्या सगळे कडेन भोंवतिंगा सगळो लोक म्हणटा बरी आहा आमकां तूं भिनाका जिलो वच मुखार आमी सगळो लोक तुजे बारा आहा म्हणटा आज आमी जुंयार भाटार आहाय आमी थिंगाचो लोक सगळो आमकां सपोर्ट फूल आहा थिंगालो आनी बरो रिस्पॉन्स मेळटा केली भिनाका तूं वच मुखार म्हण आतां आमी जुंयार भाटार आनी रांगाडे पासून कुत्तले जाता तितून आतां कुतले ते मागीर सायन्सा थिंगा कुतले आमी म्हळ्यार लोकांक रिस्पॉन्स आमकां सगळो बरो आहा तूं भिनाक म्हणटाय मुखार वच. लोक कितें ग्रेवन्सीस घेवन कितें सांगतात रस्तो ना आनी कितें ना म्हणून ना थोड्या जाणांक रस्तो ना ते थोडे मांडील मुगोळे मागीर हांवें तांकां सांगलें मागीर हांव मुखार सगळो रस्त्याचे बिस्त्याचे सगळें थिंगा सटाल वता मागीर. सो आज कसो लोकां मुखार वयता तूं लोक जाता लोक गांवचे लोक हिंगा जुंयार भाटा वयलो बी आमचे बराबर लोक आहा सगळो मुखार सगळें कितें करपा आसता सगळे लोक जाणे हांव करता म्हूण सगळें कामां आनी गेल्या त्या 2020 देखून हांवें सगळीं काम केलें म्हूण लोकांक खबर आहा आनी हाजे मुखार कोतो हांवें तांकां सगळें आश्वासन दिलां. 30 ऑफ डोर टू डोर कॅम्पेनींग आमी पयला आसतले आज आमी भाटार जे मुशेर आसा बेतलांक ते जायते आमचे हांगाचे सपोर्टर तेन्ना पयले जायते जाण म्हणटाले की हो एक BJPचो बूथ म्हूण तशें ना कित्याक लास्ट टायम आमी म्हजे एसेंब्ली इलेक्शनाक आमी हिंगा लीड घेवन दाखयली तशेंच आज पर्यंत हो लोक जे आज विटला आज ब्रास जुमला पार्टीच्या सरकाराक आज विटला देखून आज लोक भायर सरला. द रिस्पॉन्स इज व्हेरी गुड आनी 100% आमचो जुलियो बाब हे बुथाचेर लीड घेतलो आनी वी वील रिटेन दीस सीट इन वेलिकोट. कितें लोकाली ग्रेवन्सीस बी कितें आसा लोकांचे ग्रेवेस जे म्हारगाय जे जॉब स्कॅमाचे जे आज सरकार जे आज पयला आसतले जे आज लोकांक घराक भंय आसा देर उक्ते दिसान दवरूंक मेळना आज जे क्रिमियो जाल्या क्रायम्स वाडल्या चोरयो डेकॉयटीज लोक आज भियेलेलो आसा. हो जो ब्रास जुमलाचो सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंत सांगता भिवपाची गरज ना म्हूण सांगत आयला हो आज लोकांक फटोवपाक लागला. आज खरें म्हणल्यार आज घरांनी भोंवता लोकांक एक भंय आयला आज भिवपाची गरज आसा. आनीक मदीं हॉलिडे आसा संडे आहा आतां आजून पासून टिकेटूय डिक्लेअर करूं ना आयज दिता फाल्यां दिता 12 दिता 1 दिता अशें सांगत आसा सगळे पार्टी अजुनूय सबंद नावेली मतदारसंघात अजुनूय टिकेट करूं ना आमचे दावोळनी. हांव म्हणटा जाता तितले बेगीन तेमी डिक्लेअर करचे की जेन्ना कोणूय कॅन्डिडेट जावं तांकां भोंवपाक मेळपाक जाय लोकांक विजीट करपाक जाय जेन्ना तेमकां टिकेट मेळ्ळी उपरांत ते विजीट करपाक वयतले मागीर लोक म्हणटले आमकां आमच्या घरा कडेन कोण येवना कॅन्डिडेट येवना आनी आमी वोट कशें मारचे अशें थोडे म्हणपाचें आसा मनीस. ताका लागून हांव म्हणटा जाता तितले बेगीन डिक्लेअर करची. आतां 20 तारखेक इलेक्शन आहा केन्ना नॉमिनेशन भरपाचें आनी केन्ना स्क्रुटनी करपाचें केन्ना विड्रॉ करपाचें टायम खंय आहा ताका लागून जाता तितले बेगीन करचें. म्हजें एक विनंती जाता तितले बेगीन दिवन तांकां आपल्या कामाक लागपाक सयेक दिवचो. हय कित्याक आतां लोकांले क्रिसमसूय आसा आतां मदें क्रिसमसूय आहा जेन्ना गडबड आहा क्रिसमसाच्या दिसाक ही इलेक्शन आयल्या आनीक लोकांले क्रिसमसाची वस्तू कितें खावपाक फ्रूट स्वीट करपाचें आसता गोठो करपाचो आसता युथाक गोठो करता कितें स्टार करता तें करपाचें आतां मदीं इलेक्शन आहा जाता तितले बेगीन ताणें डिक्लेअर करची ना जाल्यार हे वोटींग करपाक लोक येतले वोटींग एक रायट
रायट असता वोटींग आपल्या कशा तरी वोटींग सडिना येस हे नाव जनरेशना वोटींग मारपाक येता मोस्टली म्हणून कितें आसता आनीक आतां एक क्रिसमसाक लागून बरे लोक आडकोन उरोवंक शकता ते आमच्यान सांगूंक जायना कित्याक वोटींग जोन एकलो वोटींग रायट सोडीत ना मोस्टली वोटींग मारता आनीक आतां पर्संटेज बी चड जाता जे कोण एब्रॉड आहा तेंची चुकता म्हणून वोटींग पळोवपाक गेल्यार पर्संटेज वोटींग चड जाता तुमच्या मिटिंगेत मुद्दे आसा की बदल जातलो आनी हे फुडल्या कांय म्हयन्यांनी परिवर्तन जावंकूच जाय न्हय आयज देशान परिवर्तन जाता देशाचे प्रधानमंत्रीन गेल्या इतल्या वर्सां परिवर्तन केल्लें आसा जे आमी देशान केन्ना पळोवंक ना आयज गोंया राज्यान बी वेगळ्या तरेची परिवर्तनाची गरज आसा ते परिवर्तन जातले सरकार ते परिवर्तन करतले भारतीय जनता पार्टी ते परिवर्तन करतले आनी ते लोकां फुडें वेगळ्या तरेचे परिवर्तन घेवन फुडें व्हरपाचो प्रयत्न आसतलो परिवर्तन इज अ ऑनगोईंग प्रोसेस परिवर्तनाक कोण थारू शकना परिवर्तन हे जावंक जाय चलोन चलोन परिवर्तन येतले सत्तरीचेर देवाचो आशिर्वाद आहा आनी देवाचो आशिर्वाद घेवन आमी फुडें वयतले आमचे कॅन्डिडेट जिखपाक जाय म्हणून आमी म्हणटा की परिवर्तनाचो वारो सुटलेलो आसा आनी वेगळ्या तरेन एक लक्षात घ्या की राजकारण हे डायनॅमीक आसता आनी डायनॅमीक पद्दतीन आमकां फुडें वचपाक जाय जे लोकांक समजूंक जाय ते समजतले जे लोकांक कळना ताका कळचें ना आमकां कळटा की आमचो कॅन्डिडेट समीक्षा नायक परिवर्तनाचे वारे घेवन आयज उजगांवान भितर सरल्या आनी वेगळ्या तरेचे परिवर्तन घेवन ते फुडें वयतले आनी लोकांची सेवा करपाक तेच एक सजेशन तिका दिल्या की सामान्याचो सामान्य घटक सामान्य मनीस ताका तुवें योग्य तरेन सांबाळपाची प्रयत्न करूंक जाय आमचे पूर्ण पंच बॉडी नरेंद्र गांवकर सगळे आमचे पंच जे आसा हांगा सगळे आमचो विनोद शिंदे खंय गेलो तो हांगाच आशिल्लो आयज हे सगळे लोक आमकां योग्य तरेन तिका आमी मार्गदर्शन करतले विनोद मेस्करेनच त्या आयज सगळे हांव जेन्ना बहुजन समाज म्हणटा हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन म्हाजे बहुजन समाजाची डेफिनेशन हांव बी बहुजन समाजाचो आमी सगळे लोक एकत्र येवन आमी उसगांवचे कॅन्डिडेटाक भोवमताने आमी निवडून हाडटले भारतीय जनता पार्टीन जो आमकां कुर्टी खांडेपार ह्या ज्या जिल्हा परिशदेक कुर्टी खांडेपार तशेंच वेरे बागुर्म्या हे दोन पंचायतींचो आमचो उमेदवार बाब रितेश गांवकर आमकां दिल्लो आसा आनी ताका लागून आज सबंद कुर्टी खांडेपार म्हणून जावं वेरे वागुर्म्या सगळे आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते जोमान काम करता आमचे मदीं सगळे आजी माजी आमचे नगराध्यक्ष आसा आमचे बाबू विरीन आसा आमचे सगळे सरपंच आसा आनी इतलें सांगन दिसता की ह्या कॅन्डिडेटाक जे तुमकां खबर आसा भारतीय जनता पार्टीचें काम सबंद गोंयभर नेटान चालू आसा आनी फोंड्या तरी सबंद खंयच अशें कांयच उरनासतना म्हणटा तशें आमचें नेटान काम चालू आसा हांव महादेव सगूण शेटकार इंडिपेंडंट आयज फॉर्म फायल करपाक आयला झडपीचें धारबांदोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळ्या म्हाज्या मतदार भयण भावांक सगळ्यांक म्हाजो नमस्कार आसा आयज हांव जें फॉर्म भरतां ते हांव जसो फेरफटको मारलो सगळ्याक तर म्हाका खुबश्यो अडचणी दिसल्यो लोकांचे कांय जाग्याचे स्ट्रीट लायटी ना कांय रस्ते ना उदकाचो थेंब ना अशेंय गांव म्हाका आढळून आयले त्या प्रमाणे म्हाका दिसलें की हांवें संघर्श करचें आनी बऱ्या भशेन हांगासर झडपीच्या इलेक्शनाक लढाई मारची आनी निवडून येवन बरी कामां करची फाटली 10 वर्सां जाली बीजेपीचो झडपी आसा कितें जालां डेव्हलपमेंट आनी कितें कमी पडलां मतदारसंघात तर तेजें प्रामुख्यान म्हाका उलोवपाचें ना तो मनीस म्हणून म्हाज्या बाबतींत ते सुधा गांवकार जावं गोविंद गांवकार मनीस म्हणून हांव ताका मानतां आतां तेजो कसो विकास जाला तेजी पावती आतां रोखडे येता ते इलेक्शनाक ताका मेळटली कितें मुद्दे तुमचे आसतले म्हाजे मुद्दे प्रामुख्यान उदकाचो प्रश्न रस्त्याचो स्ट्रीट लायटी जावं शैक्षणीक कांय जाग्यार बस स्टॉप ना कांय जाग्यार सारके रस्ते ना लायट ना आनी आयज सगळे कडेन प्रचार जाला करोडाचो विकास जाला म्हणून तर कांय अशेय गांव अजून आसा की अजून तांकां कट्ट्यांनी आनी तांब्यांनी भरून उदक हाडपाची परिस्थिती आयल्या हें म्हाज्या न मनाक पडपा सारकें आनी त्या दृश्टीन हांव जन आंदोलन करूनय म्हाज्या प्रस्न मिटोवंक शकता आनी हेज्या पयलीं मिटयल्लो आसा आनी म्हाज्या गांवांत पयलीं इतलीं वर्सां टँकरूच येताली पूण हांव निवडून आयल्याक म्हाज्या गांवांत 3 वर्सां जालीं टँकर येवपाचें हांवें बंद केलां आनी त्या प्रमाणे उदकाचो प्रश्न मिटयला खुबश्या जाग्यार हांवें स्ट्रीट लायट घातलेली आसा आतां गोवा स्वतंत्र जावन लोक बशीर देंवन काळखांतल्यान कितलेशे पयस चलत वताले त्या प्रमाणे हांवें सगळ्यांत पयलीं तो प्रश्न मिटप उदळशे ते आमच्या कुमारवाडा पर्यंत म्हाजो सगळे स्ट्रीट लायटी घातलेले आसा मारुती गड म्हणून एक आसा त्या जाग्यार पावलकी काडपाक मेळनासलो रस्तो काडपाक मेळनासलो लोक आपलो जाग्यान ताका येवपाक दिनासले अशा टायमार हांवें तो रोड केलो स्ट्रीट लायटी घातल्यो आयज गणेश विसर्जन करपाक गेलीं कितलींशीं वर्सां खडकाळा रस्त्यासून लोक वयताले हांवें तो निवडून येतकीर ह्या वर्सा तो रोड करून घेतलेलो आसा आनी स्ट्रीट लायटी घालपाची आसा महादेव लिंग म्हणून एक आगळो साकोडो आसा त्या जाग्यार लिंग आसा आनी तें उदयाक येनासलें
भोवगेच लोक जाणातले ज्या प्रमाणे हांवें त्या लिंगा कडेन स्ट्रीट लायटी घालून उजोड केल्लो आसा आनी त्या प्रमाणे ते प्रसिद्धीच्या झोतात येतले आनी लोक फुडें ताजी भावीक मोठ्या प्रमाणात घेवपाक शकता. युवकां खातीर कितें तुमचें हें आसा युवकां खातीर? युवकां खातीर आयज जे नाका जाल्ली व्यसनां दिन आसा ताका लागून खेळाक चड म्हत्व दिवप, बरें तांकां स्वावलंबी कशें करपाक मेळटलें आनी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कशें करपाक मेळटलें ह्या संदर्भात हांव विचार म्हाजो चालू आसा आनी तशें करपाक सोदता तेंच्या. हांव सांकवाडा हांगा रावतां. BCom पर्यंत म्हजें शिक्षण जालां. जवळ जवळ 35 वर्सां हांव समाजकार्यान आनी राजकारणान म्हाका व्हांवून घेतला आनी तळागाळान लोकांची कामां हांवें अजून पर्यंत केल्लीं आसा. आमदारांच्या किंवा म्हाज्या पर्सनल वळखीच्या निमित्तांतल्यान खूब जाणांची हांवें कामां केल्या. जवळ जवळ म्हाका दिसता हांवें 1000 तरी फॉर्मात लोकांची भरल्या. लोकांक फॉर्म भरपाक किंवा मागीर अटल आसरा आसूं जाल्यार बाकीचे कसलीच गव्हर्मेंटाची स्कीम आसूं सगळ्या स्किमी करपाक हांवें लोकांची सगळ्या लोकांक हेल्प केला. लोक म्हाका हांगा वळखता गेली 35 वर्सां लोकांनी म्हाजें काम पळयलां आनी तेंच्याच आदाराचेर त्याच लोकांच्या हिमतीचेर आनी लोकांच्या सहकार्यान आनी लोकांच्या विश्वासान आयज हांव धारबांदोडा जिल्हा पंचायत तीक उबो रावला आनी फॉर्म भरून हांव आतां येयला. म्हाका सगळ्या वाठारांनी म्हाका लोकांचें सहकार्य आहा. सगळ्या लोकांक एक म्हाज्या सारको एक उमेदवार जाय अशें लोक म्हणटा आनी तो म्हाज्या रुपान ह्या लोकांक मेळ्ळा म्हणून लोकांकूय खूब उमेद जाल्या आनी सगळे म्हाका भरपूर मतां दिवन विजयी करता हेजी म्हाका खात्री आसा. म्हजें नांव प्रतीक्षा महेश सांगोडकर. हांव धारबांदोडा जिल्हा पंचायतीच्यान इंडिपेंडंट म्हणून कंटेस्ट करता. तुमकां खबर आसतलेच आज सद्या लोकांचे इतले इश्यूज आसा, युथ्सांचे इतले प्रॉब्लेम आसा. पयलींच्यान एक समाजकार्य करपाची एक आवड आशिल्लीच. आतां तुमी म्हणटली समाजकार्य करपाक इलेक्शनानूच कित्याक येवपाक जाय, ते तुमी ग्रावंड लेवलार करपाक जायना, जाता करपाक कित्याक जायना. हेच्यान पयलीं जेन्ना म्हाज्या कडेन जितले लोक कितें घेवन आयिल्ले समस्या, जेन्ना हांव स्टुडंट सुद्दां आशिल्लें म्हाज्यान जितलें म्हाज्या लेवलाचेर जातालें तेन्ना हांव ट्राय केलेंच. पूण जेन्ना लोकांचे प्रॉब्लेम्स व्हड आसता, चड लोकांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचे आसता तेन्ना खंय ना खंय एक प्लॅटफॉर्म जाय पडटा जो तुमी ग्रावंड लेवलाचे एकलेच मनीस सॉल्व करपाक जाता. पूण ते इतले बेगीन ताचे सोल्युशन्स येना आनी वयर कोण तो आयकपाक वचना हें आमकां सगळ्यांकूच खबर आसा. सो तेच्या लागून ह्या लोकांचो खंय ना खंय तरी इशू सॉल्व करपाची कितें तरी एक प्लॅटफॉर्म जाय म्हणून हांव हें इलेक्शन कंटेस्ट करता. आनी कितें विचार आसा तुजो फुडें मतदारसंघान कितें जाव करपाचो तो? विचार म्हणजे आता तुम्ही पळयलात आसतलें हांगा इतलें इन्फ्रास्ट्रक्चर ना न्ही आसाच, पूण थोडे ग्रामीण भाग आसा ज्या जाग्यार रस्ते खंय तरी डेवलप करपाक जाय. सांज जाली काय इतली बायलां गांवान एकलीच चलत वता, थंय लायटी ना, त्यो स्ट्रीट लायट्स करपाक जाय. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंटली तुमी जाणा आसतलें आमचे यूथ प्रॉब्लेम म्हणून हांव एक एज्युकेटेड यूथ म्हणून हांव तांकां रिप्रेझेंट करपाक हें इलेक्शन कंटेस्ट करता. यूथ तुमी जाणा कितलेशेच अनएम्प्लॉयड आसा, शिकिल्ले आसा पूण तांकां काम मेळना. सो आमी एकूच सगळी गव्हर्मेंटूच जॉब सोदले म्हणून चलना. खंय ना खंय तांकां बेजीक नॉलेज आसपाक जाय, कितें तरी बिजनस सेटअप करपाक कोणी तरी कितें आयडिया दिवपाक जाय किंवा हांगा आमी खंय तरी जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट करपाक शकता. हें कोण तरी ग्रावंड लेवलार स्टडी करपाक जाय आनी तो प्रपोजल मुखार व्हरून तो तेंच्या कडल्यान कितें तरी आमकां जे हेल्प मेळटा जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट करपाक ते करून घेवपाक जाय. म्हणल्यार ह्या युथ्सांक रिप्रेझेंट करपाक तांचे हे जे कितें इश्यूज आहा ते मुखार व्हरून तांकां खंय तरी एक जॉब सेक्युरिटी प्रोवायड करपाची ही सगळी म्हजी आयडिया आसा. म्हजो प्रितेश गांवकर हेणी जे घरची इलेक्शन जे कुट्टी खांडेपार अशे वेगवेगळे भागात हेच्या नॉमिनेशन फॉर्म भरला आनी आज सगळे असंख्य कार्यकर्ते कुट्टी खांडेपार आनी वेगवेगळ्या यांचे सगळे कार्यकर्ते आज हजर आशिल्ले. आनी तुमकां खबर आसता की आमी आतां 2 दीस जाले घराघर प्रचार करता. हातून प्रितेश गांवकर जो आमचो कॅन्डिडेट आसा, यूथ आसा कॅन्डिडेट, जो आमचो बूथ अध्यक्ष आशिल्लो, सादारण कार्यकर्तो आशिल्लो, ताका आज भारतीय जनता पार्टी कॅन्डिडेट दिला आनी आज तो खूब ताका प्रतिसाद मेळटा. आमी पयला घरा वता आनी लोकांनी ताका खूब बरो प्रतिसाद दिला आनी आमचो खात्री आसा की आमचो कॅन्डिडेट युथीचो कॅन्डिडेट BJP MPचो युथीचो कॅन्डिडेट हो खूब मतांनी जिखून येतलो आनी त्या हिशोबान आमी जे कार्यकर्ते आसा आमचे सगळे आमी भोंवता. आजूय आमी सांजचे परत भोंवपाक घराघर आमी विजीट दिता आनी लोकांनी समस्याय तो आयकून घेता की लोकांनी कितें कितें समस्या आसा ते. जाल्यार तुमकां खबर आहा पार्टी चिन्हाचेर भारतीय जनता पार्टी 2015च्यान लढटा. 2015 जो ह्या 10 वर्सान आमच्या
परिसरान ह्या धारबांदोड्या भागान विविध तरेचो डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा. खूब तरेचो भारतीय जनता पार्टीन कांयच कमी पडोंक दिवना. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जावं किंवा बाकीचो डेव्हलपमेंट जो झेडपीच्या अंडर येता, खास करून देवळाचे मांड, मागीर बाकीचे ज्यो एक्टिविटी येता, एक बाय दिता, मागीर तुजे लाऊड स्पीकर दिता देवळांनी, खुर्च्यो दिता, विविध तरेचे जे कितें दिता हे हांगा भरगोच कामां भारतीय जनता पार्टीच्या रुपान जाल्ले आसा. भारतीय जनता पार्टी जाता तितले झेडपीचे जे फंड आसा ते वार्षिक रुपान अपग्रेड करून हेजो फायदो वाठारान कसो जातलो हे पळयता. ह्या निवडणुकीक आमी निवडून येवन परत एकदा हांगा भारतीय जनता पक्षाचो झेंडो झेंडो लावतले अशी हांव अपेक्षा करता आनी परत एकदा ह्या व्यक्ती खंडोळान कमळ फुलयतले अशी हांव अपेक्षा करता. आणि सगळ्यांक हांगा आयल्या बद्दल सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करता. धन्यवाद. Vote for Mercian Boss. Vote for. Vote for. सासाले पंचायत साकवाला वेलसांव आहा ही 4-5 पंचायती 5 सरपंच ऑलरेडी आहा. म्हणजे हांव इतलें सांगूंक सोदता तिका ऑलरेडी जिखलो हे आनी उलोवपाक गरज ना की ते ऑलरेडी सरपंच जिखलो कित्याक लागून म्हणटा की तेजे खालतीकाय एक MLA असो आहा गोंया भितर सारको सकल लेवलाचेर एकदम खालती लेवलाचेर वता. तेका हांव 20 वर्सां फाटल्यान हे फाटी हांव तेका वखदां हो सायडीचो फूल स्विंग येयलो. थँक्यू. झेडपी इलेक्शना बसली आसा आनी ताणें नॉमिनेशन फॉर्म भरल्ले आसा. सो तेणें आमची जायत काम केलें आनी जायते आमकां डेव्हलपमेंट दिसती पडटा. आतां ती बसलो आसा सो तुमी ताका जायतो सपोर्ट करपाक जाय आनी इलेक्ट करपाक जाय. आय हॅव नेवर सीन पीपल लायक सर एंड मॅडम so down to earth and they have always done our works properly. So I would request all the people to support her and also all the panchayat members are there with us and you can see our support for her and I'm sure she will win. आज नॉमिनेशन बोला आज वेलसांवपाली विलेज पंचायत 5 मेंबर आणि आमचे 2005 येवपाक मिडल्सन एकला ती पावल नाही. आमच्या पंचायत तरफचे प्रायम मिनिस्टराक ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी आमचो फूल सपोर्ट आनी कॉपरेशन तुका आहा. कित्याक हे मिड टर्म टायमार तुवें 3 वर्सां मदें आज आमचे वेलसांव कितली डेव्हलप केलां आनी जायते जे सेल्फ वेलफेअर ग्रुप आहाय तेमकांय तुवें जायती तेमकां वर्कशॉप बी कोण दिलें आनी आमचे आनीकूय जायती डेव्हलपमेंट काम आहा तें तुवें 3 वर्सां मदीं केलां. तेजेय आज 5 वर्सां फूल टर्म मेळ्ळें जाल्यार तुवें आनी जायते इम्प्रुवमेंट करून दाखोवपाक तुका विल पावर आहा देखून आनी तुका MLAचोय सपोर्ट आहा आनी आमचे कोट्टाली कॉन्स्टिट्युएन्सी जे पयलीं घडो ना ते हे तुजे आज फूल टर्मान तुका कोण तूं दाखयतले म्हूण आमकां आशा आहा आनी आमचो ऑल द बेस्ट आनी गूड लक म्हणटा. थँक्यू. आयज हांवें नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा एज अ ZP आनी आयज म्हाजे बरोबर सगळी 5 पंचायती म्हाजे बरोबर आसा. आयज आमचे सगळे सरपंच येयल्ले आहाय. केलुसी पंचायत, मागीर कंचावली पंचायत, वेलसांव पंचायत, तेच भशेन आमचे बोगमोलो सगळी म्हाजी पंचायत येयल्ली आसा. कोर्ताली पंचायतूय येयल्ली आसा. हांव सगळ्याक तांकां सरपंचाक आनी पंचायत देव बरें करूं म्हणटा कित्याक जायतो टायम काडून ती आयज रावली म्हाजे फुड्यान. तेंचो सपोर्ट आसल्या शिवाय म्हजें काम जायना. आयज तेंचे सपोर्टा वरवीं हांव मुखार पावल्लें आसा. 3 वर्सां फाटीं म्हाका हे कोर्तालीम नागरीक समितीन म्हजें नांव सजेस्ट करून आयज हांवें काम करून दाखयल्लीं आसा. 3 वर्सां म्हजी जायतीं कामां जाल्लीं आसा आनी हांव तुमकां एक काम म्हणजे लिफलेट करून घरान पावयतलें. 33 वर्क्स हांवें केल्ले आसा आनी 2 crore 35 lakhs म्हजो एस्टिमेट जाल्लो आसा आनी हें काम करूंक हांव पावलें कित्याक हेंचो सगळ्याचो म्हाका सरपंचाचो सगळ्याचो म्हाका सपोर्ट मेळलो म्हणून आयज हांव हें काम करूंक पावलें. लोकांचोय म्हाका भरपूर सपोर्ट आसा. बायलो महिला म्हाका भरपूर फुडें पावयता कित्याक तेंचोय म्हाका भरपूर सपोर्ट आसा आनी हांव मागतां आतां ह्याय टायमाक म्हाका तेंच्यांनी सपोर्ट करचो आनी म्हाका इलेक्ट करून हाडचें. आयज आमगेले मॅडम गेले नॉमिनेशन फायल करपाक सगळे आमगेले केले वॉर्ड पंचायत आसात आनी सगळे नेबरींग आमगेले सरपंचीज आसात. सो मुगेले म्हणटा एक पॉयंट म्हणटा एक आमगे पब्लीक वर्क्स जे आहाय सगळे आम लोकांक कोताय ते कंटिन्युटी आसपा जाय. सो तेन्ना सरागे इलेक्शन जालें तो MLA जालो कंटिन्युटी लागून तेगे वर्क्स कॅरी फॉरवर्ड करपाक म्हणून मॅडमी गेली. सो ते टर्म काबार जालें. आतां नेक्स्ट तेगेली आतां वर्क्स केलोय आमले पंचायतीन जायत वर्क्स केलोय तेणें कंप्लीट वर्क्स जायत इन द पायपलायनूय जायत वर्क्स जाय
सो आतां ते न्यू मुगेले चिंतना प्रमाणे आमकां तरी सगळें कॉपरेशन बी सगळें बरें आहा एक म्हणटा धनाय कापला हांगे आमगे सरा जावं सरागे मेळून एक इगो आसना कितें वचोन केन्नाय प्रपोज करपा जाता ती कॉपरेट कोताच सो हे जाल्यार म्हाका आनी कोणा येना म्हाका जाल्यार एक्चुअली हांव फर्स्ट टायम सरपंच मुगेल्या लायफान म्हाका तुमच्या नशीब बरें म्हाका सदां देवाकूय म्हणटा म्हाका बरे भाशेन MLA मेळ्ळो बरे भाशेन आमगेली जिल्हा मेंबरूय मेळ्ळी सगळें कॉपरेशन जायन सगळें जाता आज नॉमिनेशन मिरच्यान वास एक शेड बी आणि आता ते आज नॉमिनेशन फायल केलें आसा मिरच्यान वास आमचे कोट्टाली कॉन्स्टिट्युएन्सी हांव पयले सुवातेर आमच्या सगळ्या कोट्टाली कॉन्स्टिट्युएन्सी आमच्या लोकांक कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आयज परत मिरच्यान वाजाक प्रपोज केलें लोकांनी प्रपोज केलें तूं परत आमकां जाय म्हणून हांव ताका कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें परत ताका एक संदी दिली म्हणून तशेंच आमचे कोट्टाली कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांचे वारा तशेंच आमचे मदीं आमचे कोट्टाली कॉन्स्टिट्युएन्सी जे 5 पंचायतो लागतात जावं आमचे केलसूचे सरपंच तशेंच आमचे कोट्टालचे सरपंच तशेंच आमचे भोगवाडचे सरपंच तशेंच आमचे कांसावलीचे सरपंच तशेंच वेलसांचे आमचे पंच बी आसा हांगासर हांव ताका सगळ्यांक सरपंच डेप्युटी सरपंच पंच हांगा कालजांतान देव बरें करता तिवूय आमच्या फाटल्यान रावली आनी आयज हांगासर आमकां ती सगळो एक सांगात दिलो हांगा ती उबी रावन हांगासर आमचे तुमकां फाल्यां दिश्टी पडटा हांव सगळे आमच्या कोट्टाली कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक सदांच उपकारी कित्याक म्हाका सदांच जेन्ना इतली वर्सां हांव 35 इयर्स मार जालीं हांव हे पॉलिटिक्सान आसा आनी आमच्या हे कोट्टाली कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक म्हाका सदांच सपोर्ट केल्लो आसा तशेंच मेरसेनाकूय लास्ट टायम सपोर्ट केल्लो आसा खरेंच हांव तांचो उपकार केन्ना विसरूंक शकचो ना हांव जाणा आनी लोकांकूय खबर आसा जे आमच्या लोकांन काम पयलां आनी हे कामाक लागूनच म्हाका दिसता वो आयज आमकां इतलो सपोर्ट आमकां दाखयता गोंयभरच्यान आमचे खबराकार